सद्याक आमी जुवारी पुर्णवे ब्रिजाचेर आसा आनी आमकां हांगा दिश्टी पडटा एक बेंगलोर गोवा बस जी आसा ही हांगा आयज ओवरटर्न जाल्ली आसा आनी हायवेचे मदीं पडिल्ली आसा. हांगा जायते ऑयल स्पील जाल्ले आसा. बस जी आसा मडगांवच्यान पणजे वाठारांत वताली अशें आयकूंक येता आनी ही घटना सकाळीं 7:30 घडली. हातूंत जायते पॅसेंजर आशिल्ले जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा सुमार 20 लोक आशिल्ले भितर आनी जेन्ना बस बरी स्पीड आशिल्ली म्हणून सूत्र सांगता 100-120 वयर आसतली खंय तरी ड्रायव्हराचो कंट्रोल लूज जालो आनी ताणें हे डिवायडराचेर मोकून ती बस घुंवून आड पडली आसा हांगा सद्याक. आनी जे आमकां सूत्र सांगता जे आमी बारीक पॅसेंजरा कडेन जी खबर काडली ते तरी उलोवंक सोदना पूण हातूंत खंय एक 7-8 इंजरी आसूंक शकता. एक 4-5 मायनर आसा आनी थोडे खंय जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा थोडे पॅसेंजर खंय जेन्ना इंजर जाले बसी कडेन खंय फर्स्ट एड कीट नासली आनी तांचे कितें आर्ग्युमेंट चलताले थंय जेन्ना आमी ते पावले पूण आतां सद्याक तरी ते पॅसेंजर उलोवंक सोदना. पूण जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी आसा सद्याक तरी ही घटना सकाळीं 7:30 सुमार जाली. ही बस मडगांव वाठारांतल्यान पणजे त्या डायरेक्शनान वताली खंय तरी फूल स्पिडीर आसली आनी हांगा आयज ती डिवायडराचेर कंट्रोल लूज जावन डिवायडराचेर मुकून आयज ती हांगा आड पडिल्ली आसा. थोडे पॅसेंजर आमकां हांगा दिश्टी पडटा जे उबे आसा आनी तांकां आमी विचारपाक ट्राय केले पूण ते आतां सद्याक कांय सांगूंक सोदना. दे आर इन पेन बिकॉज दे आर इंजर्ड. थोडे जे मायनर इंजरी जात तांकां खंय हॉस्पिटलांत शिफ्ट केल्ले आसा आनी ट्रिटमेंट थोड्या लोकांचो चालू आसा. एक अंदाजे 20 पॅसेंजर सुमार आशिल्ले भितर आनी 6-7 लोक इंजर्ड आसा अशें आमकां सद्याक आयकूंक येता. एज ऑफ नाव तरी बस जी आसा ट्रॅफीक मुवमेंट तर आडायना पूण हांगा थोडें डेंजर आसा. कित्याक काय म्हणजे हें जे बसीचें ऑयल स्पील जाल्लें आसा रस्त्याचेर ऑयल पडिल्लें आसा काचेचे तुकडे पडिल्ले आसा आनी खंय तरी ट्रॅफीक मुवमेंट इज नॉट बीन हिंडर्ड पूण ही आतां बस काडपाचो प्रयत्न सद्याक तरी चालू जाल्लो आसा. टोईंग क्रेन आयिल्ले आसा ट्रॅफीक पुलीस जावं बाकीचे पुलीस स्टाफ जे आसा सद्याक हांगा आयिल्ले आसा. सम पॅसेंजर्स आर नेक्स्ट टू द बस थोडे पॅसेंजरांक हॉस्पिटलांत व्हेल्लो आसा. सद्याक तरी आमकां ही इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर अक्षयचंद विक्रम नायक.